मॅडम आणि तुम्ही पळयलें आसतलें की भरपूरच क्रायम जावंक लागले गोंयांत हेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता तुमी आतां? पळय क्रायम जाता म्हटल्यार कितें आसा, गोंयचे लोक सुशेगाद आहा, सगळे सुशेगाद. आमचे मिनिस्टर आहा ते सुशेगाद, पुलीस डिपार्टमेंट आसा ते सुशेगाद अशें करता. तरी सुद्दां पुलीस रोखडे धरून हाडटा म्हणून मानसुकी. पूण कितें आसा, क्रायम जो आसा न्ही तो जर व्यवस्थीत जर ताका लागू केलो न्ही जाल्यार ताका हें जाता. नाजाल्यार कांय ना. आतां पळयना वाळपय ल्हान भुरग्याक 4 वर्साच्या भुरग्याक फातर घालून मारपाचो प्रयत्न केलो. दुसरे भुरग्यांक पोतयेन घालून अशें उडयतात. दुसरे आमची ती सूचना शेट येयल्ली तुमकां खबर आहा. आपूण मेंटल कशी ती दाखयता. आमी पयलीं बी सांगलेले इतली भुरगीं ती शिकलेली हुशार बायल आसा, ती तितल्या आपल्या गांवांसून ती ह्या गांवांत आमच्या गोंयांत तिका खबर आसा. तेज्या पयलीं ती हांगा येवन गेला, हांगासरलो सगळो अभ्यास केला तिणी आनी त्या प्रमाणे तिणी त्या भुरग्याचो मर्डर करपाची सिस्टमॅटीक केला. तिणी कितें केलें, ताका ते खोकलेचे वखद पळया ते 2 बाटल्यो ताका पिवयल्या आनी तो गुंगीन पळय न्हिदला. बेश्टे उशे तेज्या वयर दवरला आसतले आनी तो केन्ना मेलो ताका ती जाणा. तिका खबर आहा, तिणी तो अभ्यास केला. तशें दवरलेले भुरग्याक ते भितूरल्या भितूर ते गुंगीन तो भितूरल्या भितूर श्वास करून गुडगुडून मेलो तो. म्हणून ती पिशान काडटा पुलिसांक सुद्दां. आपणे मारले खबरूच ना. अरे ताका बॅगान घालूनय तूं वयता. तिजेर खरें म्हणून जाल्यार पडपाक जाय, पण मारपाचो कायदो पुलिसां कडेन ना न्हू. तरी सुद्दां त्या परेश पियान ताका कितले 500 years काडले म्हाका खबर ना. इतले ताका 500 years काडचे पडले आसतले, कित्याक ती सांगपाक तयारूच ना. अशे क्रिमिनल आतां उत्पन्न जाल्ले आसा. कायदोय तितलो बरो स्ट्रॉंग जावपाक जाय. तिणी डॉक्टरांक सुद्दां पिशान काडपाचो प्रयत्न केलो. डॉक्टरांक बरे वेगवेगळ्यो खबरो सांगताली. म्हाका हांगा येवपाक नाका, म्हाका हॉस्पिटलान येवपाक बरें दिसता, थंय म्हाका रावपाक बरें दिसना, तुमचे कडेन हांगा उलयल्यार बरें दिसता. पण डॉक्टरांनी सरळ तिका चीट दिली की ती मेंटल ना, ती बरी आहा म्हणून. आनी तिका एक भुरग्याचो खून केला म्हणटकूच 302 तिका लावन तिचे पिशान आसा म्हणून न्ही, तिजे भरपूर भानगड आसतली. ती खंय तरी आपल्या घोवाक लागून मारता न्हू, आपल्या बॉयफ्रेंडाक लागून सुद्दां ती बॉयफ्रेंड सांगले आसतले तुज्या घोवाची कटकट म्हाज्या वांगडा नाका म्हणून तिणी घोवाकूय दिना. कित्याक घोवाक दिना म्हणजे कितें, खंय तरी तिचे पयलींचे कोणा वांगडा अफेअर आसतना तो भुरगो जाला काय कितें अशेंय दुबाव मारूंक जाता. अश्यो खुबश्यो गजाली आसता. म्हणजे अशे क्रीम करपी गोंयांत येतात आनी नाका जाल्ले करून बरें ट्रीक करून आमकां लोकांक पिशान काडून हे खून करून वयता. खरें म्हणजे जाल्यार आतां न्ही आमच्या गोंयच्या सरकारान कायदो असो पळय बरो काडपाक जाय की असो कायदो की ल्हान भुरग्यांक मारले सोमती फाशी दिया. ल्हान भुरग्याक रेप केलो असो कायदो काडपाक जाय. पण हे सरकार करना तशें. कित्याक करिना, कित्याक तेंचेच लोक आसता न्हू. तांकांच खंय तरी खंयसून तरी फोन येता आनी हो म्हाजो मनीस तो म्हाजो मनीस करून पुलिसा कडेन ती केस ते लोक दाबून दवरपाचो प्रयत्न करता आनी हेकाच लागून सगळे पाड पडटा. आतां कायदो जो पर्यंत बरो जावचो ना असले क्रायम दिसान दीस वाडटले. देव बरें करूं.